व्हिडिओ तयार करपा फाटल्यान उद्देश असो आसा की जागृती जावची। मानकुरादचे वैभव जे आसा आमचो, मानकुराद म्हणटा तो एक खूब मोळा आंबो, खावपाक बरो, दिसपाक बरो आनी रुचीक बरो अशा तरेचो आंबो हो। पूण तो आंबो आज खूब कमी प्रमाणाचेर पिकता। चोडण दिवाडी बी बागान तर ताज्यो व्हडल्यो बागायती आशिल्ल्यो, पूण आज ताका भांगराचो रेट आयला। भांगराचो आयला म्हणून वायट कांय ना, पूण व्हडल्या प्रमाणाचेर हाजी मशागत जावपाक जाय आशिल्ली। फक्त मानकुराद आंब्याचीच आमकां बागायती दिसपाक जाय आशिल्ल्यो, 5 हेक्टर 10 हेक्टर 20 हेक्टर अश्यो त्यो दिसनात। आनी 1-2 रूख 4-5 रूख अशे लोक दाखयतात एक हौशे खातीर तांच्या हाज्या पणज्यांनी ते लायिल्ले असतात। आनी खुबशे मानकुराद हांव म्हापशांत बी पळयता ते 80-100 वर्सांचे आसात। आनी ते पळयता आसतना लक्षांत येता की हे पुर्वजांनी तांच्या नातरांक आनी पणतुरांकच खावपाक ती झाडां लायिल्लीं, आंबे लायिल्ले। तांकां खबर आशिल्लें की तांकां जरी खुबशे खावंक मेळूंक ना तरी बी तांच्या नातवांक पणतुरांक ते मेळटले। सो हो जो आतां मानकुराद आंबो आसा हो मध्यम तरेचो आसा, मध्यम सायजीचो आसा। आनी ताका एक तरेचो आमी एन्थ्राकनोज म्हणटात तो असो काळे पट्टे जे पडल्यात, तो रोग जावपाचें कारण म्हणजे हो चड बेगीन पिकला। आनी ताणें सगळें हवामान पळयलां, म्हणजे ताणें पावस पळयला, वारें वादळ पळयलां, आनीक तांणी विंटर म्हणजे आमी शीं पडटा तें पळयलां। आनी हातूंतल्यान सगळ्या टेम्परेचर फ्लक्च्युएशनांतल्यान आनी दमट जी आसा ताका तोंड दिवन, वताक तोंड दिवन, हे तापमानाच्या चडउताराक तोंड दिवन आतां हो आंबो जो नोव्हेंबरान हो आतां फुलिल्लो, तातूंतले 6 आंबे आसात। म्हणटकीच खरोखरच उरता ते रूप धरता अशें जे आमचे कोंकणी प्रख्यात कवी, आमचे साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेते पद्मश्री रवी पंडितांनी बरोवन दवरलां की उरतलें तें रूप धरतलें। त्या पद्दतीन हे आंबे आसात ते म्हजे पर्यंत हांगा आयिल्ले आसात की जे आंबे उरले त्या एडवोकेट बोबे हांच्या आंब्याच्या झाडार, ते तातूंतले 6 आंबे तांणी म्हाका हांगा भेट म्हणून पावयले, म्हणून हे व्हिडिओ काडपाक म्हाका शक्य जालां।